भाग्यवन कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सुम्याच्या भडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेश जाली. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सुम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमच्या मदीं जियेलो. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थया येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आमी जाण जाल्या. ताच्या कष्ट आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशी तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आर्किंगल सन मायकल सगळ्या संत भक्तांनो आज प्रभू देवदूतांनो मोरये आमच्या मोगाळी माये ह्या सकाळीच्या वेळा आयच्या दिसा तुझ्या पुता जेजूच्या मोगान आमचे काळीज लासूं दी. येवच्या सर्व विघ्न हातावन अनुमानातावन आमकां बादचे बी जोड घेवंक जेजू क्रिस्ताच्या दैवी शक्तीन आज भरच्या खातीर विनवणी कर. नमान बरये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता श्रेम देव स्टेव and staying for the Jesu. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार जीवे आणि क्रियात्मक आज आम्ही उत्साहाने करत असताना जॉन चॅप्टर 3:16 देवान या संसार असो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक सगळ्या मनुष्या कुळा खातीर समर्पित केलो. कित्याक म्हळ्यार जो कोण ताका सत म्हणटा तो नश्टा कश्टाक सांपोडचो ना. हांवें एक ल्हानसो व्हिडिओ असो पळयल्लो की एक गाय एक ल्हानशें वासरू आनी सोरोन वेता आसतना एक वाघ ताका अटॅक करता. कोणाक? वासराक. ही गाय वेगी येता आनी त्या वासराच्या मुळा आंगार पडटा. म्हळ्यार वासराक त्या ल्हानशा वासराक गाय मुळांत दवरता आनी जेन्ना वाघ ह्या वासराक अटॅक करता आसतना त्या गाय त्या वासराक वाचयता आनी आपली कूड त्या वाघाक दिता. आनी ह्या वासराक कांयच जायनासतना कंटिन्यू राखून व्हरता. लास्ट तो वाघ गायेचेर अटॅक करता, गायेक फपसिता आनी थोड्या वेळांनी गाय माऱ्यान पडटा. सगळे त्या गायेचे मांस हे दोन वाघ मेळून खावन सोडटात. वासरू सेफ उरता. वासरू सेफ उरता. मगाच्या आमी नश्टाक वळख जाल्ल्या वेळा देवसरान आमचे रास जालेल्या वेळा देवसरान आमचे राजपदवी जालेल्या वेळा आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक बापाने ह्या संवसारांत धाडलो आनी जेजून आपले वेंगेंत आमकां घेवन सगळ्या वायटांतावन ताणें आमकां निवारले. ताणें आमकां आमच्या खातीर तो कुर्सार मेलो. आमच्या खातीर जर्मानाचे मार ताणें केले. आमच्या खातीर तो कश्टालो. आमच्या खातीर तो वळवळलो. कित्याक हांवें तुवें सेफ उरचें. हांवें तुवें शाश्वत उरचें. हांवें तुवें ह्या संवसारांत दैवी सत्यान भरचें. आज जशें ही गाय आपल्या वासराक सांबाळटा तशेंच जेजू क्रिस्तान रात आनी दीस
तो आमकां सांबाळटा आसा. त्या खातीर इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. ह्या सकाळच्या वेळा घेवया जणकली देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा म्हणून उत्साहानी कर म्हणया आमी. हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत म्हणटा आनी पातयेता. हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत म्हणटा आनी पातयेता. हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत म्हणटा आनी Psalm 119 वर्स 147 म्हणया आमी. फांत्या आदी उठोन हांव आदार मागता तुझ्या उतराचेर हांव भरवसता. फांत्या आदी उठोन हांव आदार मागता तुझ्या उतराचेर हांव भरवसता. फांत्या आदी उठोन हांव आदार मागता तुझ्या उतराचेर हांव भरवसता. Psalm 119 वर्स 18. उगड म्हजे दोळे आनी तुझ्या धर्मशास्त्राची विस्मिता हांव देखतलो. उगड म्हजे दोळे आनी तुझ्या धर्मशास्त्राची विस्मिता हांव देखतलो. उगड म्हजे दोळे आणि तुझ्या धर्मशास्त्राची विस्मिता हांव देखतलो. Psalm 119 वर्स 31. तुझी शिकवण हांव म्हज्या वेंगेन घेता. सर्वेस्परा हांवें निराशी जावंक दिवं नाका. तुझी शिकवण हांव म्हज्या वेंगेन घेता. सर्वेस्परा हांवें निराशी जावंक दिवं नाका. तुझी शिकवण हांव म्हज्या वेंगेन घेता. सर्वेस्परा हांवें निराशी जावंक दिवं नाका. Psalm 119 वर्स 43. साताचे उतार म्हज्या तोंडांतले काडी नाका. कित्याक तुझ्या निर्णयाचेर हांव पातयेवन रावला. साताचे उतार म्हज्या तोंडांतले काडी नाका. कित्याक तुझ्या निर्णयाचेर हांव पातयेवन रावला. साताचे उतार म्हज्या तोंडांतले काडी नाका. कित्याक तुझ्या निर्णयाचेर हांव पातयेवन रावला. Psalm 119 वर्स 50. तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हूण म्हज्या कश्टान म्हाका भुजवण मेळटा. तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हूण म्हज्या कश्टान म्हाका भुजवण मेळटा. तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हूण म्हज्या कश्टान म्हाका भुजवण Psalm मेळटा. 119 वर्स 72. रुपया भांगाराच्या हजाराच्या हजार नाण्या प्रास तुझ्या तोंडांतले धर्मशास्त्र म्हाका चड मोलादीक. रुपया भांगाराच्या हजार नाणया प्रास तुझ्या तोंडांतले धर्मशास्त्र म्हाका चड मोलादीक. रुपया भांगाराच्या हजार नाणया प्रास तुझ्या तोंडांतले धर्मशास्त्र म्हाका चड. Psalm 119 वर्स 89. सर्वेस्परा तुझे उतार ससनात थकता. सर्गा भशेन ते धीर आसा. सर्वेस्परा तुझे उतार ससनात थकता. सर्गा भशेन ते धीर आसा. सर्वेस्परा तुझे उतार ससनात थकता. सर्गा भशेन ते धीर आसा. Psalm 119 वर्स 101. वायटाच्या मार्गार पाय दवरूंक म्हाका दिवं नाका. कित्याक तुझ्या उतराक हांव पाळो दिता. वायटाच्या मार्गार पाय दवरूंक म्हाका दिवं नाका. कित्याक तुझ्या उतराक हांव पाळो दिता. वायटाच्या मार्गार पाय दवरून म्हाका दिवं नाका. कित्याक तुझ्या उतराक हांव पाळो दिता. Psalm 119 वर्स 105 म्हणया आमी. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो. उजवाड म्हज्या वाटेचो. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो. उजवाड म्हज्या वाटेचो. तुझे सम्या तुझे उतार या सकाळीच्या वेळा म्हज्या पावलाक दिवो. उजवाड म्हज्या वाटेचो. उजवाड म्हज्या वाटेचो. उजवाड म्हज्या वाटेचो. आज हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय जेजू. तुजी कागूद म्हज्या जिवितांत देवय जेजू. तुझ्या स्पिरितान आज म्हाका भर जेजू. तुझ्या स्पिरितान आज म्हाका भर जेजू. जेजू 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 म्हजी काकूद कर जेजू. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो. हालेलुया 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 हालेलुया. We praise you Lord. Hallelujah. Glory. Praise you. Thank you Jesus. Praise you. Thank you Jesus. Glory. Hallelujah. Hallelujah. माझ्या मगाच्यानो वरच्या दिसा एक बहीण आपल्या कुटुंबाच्या एका लहानशा भुरग्याची टेस्टमनी अशें दिवन म्हणा लागले की म्हजे आमच्या घरांतले भुरगे
9 वर्साचे, म्हज्या घोवाच्या बहिणीचे तूं 9 वर्साचे. आनी त्या जिवितांत थोडी पिडा आसली. जेन्ना हे मागणे आयकोंक मेळ्ळें, आमच्या घरांत आमी जण एकठांय बायबल घेवन देवाची उतराची उसाणी करूंक सुरू केलें. आतां हे भुरगे 9 वर्साचे. ह्या भुरग्यान मातये प्रमाणे शिकवता जावन जुवांवचे उगड्यापण पर्यंत 2 फावटी सगळो बायबल वाचून कंप्लीट केला. आमी 1 पेज वाचता जाल्यार हे भुरगे 3 या 4 पेज वाचता. 9 वर्साचे भुरगे पळया, हे भुरगे 9 वर्साचे भुरगे. आमी 1 पेज वाचली वयस जाल्यार हे भुरगे 3 या 4 पेज वाचता. खंय जावन शिकले म्हज्या मोगाचे न्हू. तुमीच घरा देवाच्या उतराची पी वंपली. तुमीच घरा देवाच्या उतराची पी वंपली. ह्या भुरग्यान सगळें स्टोर केलें. तुम्ही 1 पेज वाचता आसतना हे भुरगे 3 पेज वाचूंक लागले, थोडे भुरगे 4 पेज वाचूंक लागले. वाचता आसतना ह्या भुरग्याची पिडा नापयस जावंक सुरू जाली. कित्याक? जेरेमाया चॅप्टर 23 वर्स 29 म्हणटा की देवाचे उतार उज्या सारखे नाही काय? देवाचे उतार खडा फुडोवच्या एका हातोडे सारखे नाही काय? परतून म्हणटा देवाचे उतार एका उज्या सारखे नाही काय? देवाचे उतार खडा फुटायतात असल्या एका हातोडे सारखे नाही काय? तर म्हज्या मोगाचे न्हू, देवाचे उतार एक खडा फुटोवच्या हातोड सारखे आसा वयस जाल्यार आमच्या भितर थोड्या फावटी कोणाची उतरां आयकून जावं फुरो कोणाची कितें पण आयकून आमची काळजां दारूण जातात, म्हळ्यार घडपा बरी घट जातात. तेन्ना देवाचे उतार एक हॅमरा बरी आमच्या काळजान पडल्या वेळार ते सगळे काळीज मोवाळोवंक साध्य जाता न्ही की. तर आमी कितें आज प्रॅक्टीस करीची देवाचे जिवे उतार, देवाचे जिवे उतार. आज पवित्र आत्म्यान मागया, आज पवित्र आत्म्या आज म्हज्या जिवितांत देवने देवाचे उतराची रूस म्हज्या जिबेर दी. पवित्र आत्म्या देवाच्या उतराची तान म्हज्या काळजान दी. थोड्या फावटी आमकां बायबलान खंयची ओळ खंय आसा आमकां कळीत ना. जायते फावटी आमी सगळे करूंक शकता. पोर हांव डेली आमचे 3 दीस कन्वेन्शन असले. एक ह्या दिसाक म्हणा लागलो की ते शिकोवन दिता आसतना हे भयण ताका मेळ्ळी. जायती ग्रेस केली जेले हे आसली, सगळे तेले आसली. ह्या जाका लागीं दोळ्यान दुकान म्हणा लागली की सगळे आमच्या घरा मेस जावन आसा. ह्या जाक म्हणून कितें जालें? सगळे आमच्या घरा आसा, आमच्या घरा जेजू ना, आमच्या घरा जेजू ना. वय म्हज्या मोगाचे न्हू, आज आमचे लेगीत जावं फुरो सगळें आसा. आज आमी जेजू वळखता, जेजू अर्गयता, जेजू आराधना करता. म्हज्या मोगाचे न्हू, ताच्या मोगाची भरती म्हज्यान तुज्या काळजांत आसूंक जाय. Psalm 34 वर्स 8. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितला बरो. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितला बरो. एकडी हांगा वाचचे आमी उतार कित्याक म्हळ्यार लुका प्रमाणे शिपवार्ता 22:11 ओळ 30 आनी 5 आमकां म्हणटा. लूक चॅप्टर 11 वर्स 35. देखून तुजे भितर आसलो ऊस वाडस काळोख जायनशे 17 एकर. ही भयण जल्मांत क्रिस्ती म्हज्या मोगाचे न्हू. जेजू ना म्हळ्यार अर्थ कितें? जेजू मागणी करता, घरांत ते आमरी चलता जावं फुरो जाल्यार ते जेजूची गोडसाण आमच्या कुटुंबान ना जाल्यार जावं फुरो. झगडी झूज बेबदेपण इराराय अस्कतकाय भुरगीं कितें जाता हांव पळय समजना, हांव पळय जाता भुरग्यांक समजना. कित्याक? जॉन 14:27 जेजू म्हणटा हांव म्हजें समाधान तुमकां दिता. म्हजें समाधान म्हळ्यार जेजू आमच्या कुटुंबात आसा वयस जाल्यार त्या समाधान आमी अनुभव करीचे. त्या समाधान आमी अनुभव करीचे. आज समाधान म्हज्या भितर आसता वयस जाल्यार तुज्या भुरग्यां भितर, तुज्या घोवाच्या भितर ते समाधान तुज्यान दिवंक जाता. हांगा पळय उतार बोवा प्रभूचे म्हणटा. हे बोवा प्रभूचे नोट करूया आमी. देखून तुजे भितर आसलो उसवाडस काळोख जायनशे 17 एकर. तुज्या भितर आसलो उसवाड म्हळ्यार जॉन 8:12 म्हणटा जेजू ह्या संवसाराचो उसवाड. जेजू म्हज्या आनी तुज्या जिविताचो उसवाड. जेजू म्हज्या तुज्या जिवितांत हे उसवाड जावन आयला. काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उसवाड जावन जेजू आयलो. इसाया प्रवादी पुस्तकांत आमकां अशें म्हणटा काळोखान चलतल्या लोकांक जेजू क्रिस्त एक उसवाड जावन आयला. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, आमच्या घरा जेजू उसवाड जावन येवंक जाय.
म्हज्या त्यो काळजां जेजू उसवाड जावन येवंक जाय. त्या त्याला काळोखाची खंयची सकत, काळोखाची पदवी, काळोखाची सकत, काळोखाची पदवी आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत काम करूंक जावची ना. त्या खातीर आज हे उतार बाप्रभयान आमी नोट करया. देखून तुझ्या भितर उसवाडस काळोख जायनाचे सत्राय कर. अशें कुडीचो खंयचोय सादो काळोखान नासतना तुजी सगळी कुडस उसवाडांत आसा जाल्यार परसळीत दिव्यान उसवाड फकयल्ल्या बरी ती सगळी प्रकाशीत जातली, प्रकाशीत जातली. त्या खातीर साम 34:5 म्हणटा की ताचे नदर लाया तुज्या मुखामळ परसळीत जातले, परसळीत जातले. परसळीत उसवाडा मुखार हांवें तुवें आसूंक जाय. परसळीत उसवाडा मुखार हांवें तुवें आसूंक जाय. खंयचो तो परसळीत उसवाड? या फोकस लायट घे, या ट्यूब लायट घे, आनी खंयचो लायट घे? एकच लायट, जेजू, जेजू, जेजू. हो दीस सोमाराचो दीस आराम करूंक तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत म्हजें तुवें जिवीत उसवाडयतलो जेजू. आज त्या जेजूक म्हज्या त्या काळजांत आपोवया. सगळे आमच्या दोळ्यांत आमच्या पवित्र आमचे दैवी सकत म्हज्या तुवें जिवितांत देवन येवच्या खातीर ये म्हज्या आत्म्यान देवन भर म्हजें जिवीत मोगान पेटय उजो म्हज्या काळजांत चलय म्हाका दादूसपणान म्हणून दोनी हात आमचे उक्ते दवरया. दोळे आमचे दापून जणकले विश्वासान बाबार्थान ह्या वेळा म्हणया. वैश्म्या जेजू जेजू वैश्म्या जेजू ये म्हज्या आत्म्यान देवोन पवित्र आत्म्यान देवोन ह्या वेळा भर म्हजें जिवीत सुम्या तुज्या मोगान आयच्या दिसा पेटय उजो म्हज्या काळजांत आयच्या दिसा सलय म्हाका दादूसपणांत आयच्या दिसा परतून एवढे म्हणया ये म्हज्या आत्म्यांत आयच्या दिसा ये पवित्र आत्म्या देवने भर म्हजें जिवीत मोगान म्हज्या जिवितांत काळोख आज राज करेन अशें उसवाड जावन ये जेजू, उसवाड जावन ये जेजू. हालेलुया पवित्र आत्म्या, हालेलुया पवित्र आत्म्या, हालेलुया पवित्र आत्म्या, हालेलुया, हालेलुया पवित्र आत्म्या, हालेलुया पवित्र आत्म्या, हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू हो सकाळचो दीस वेळ तुज्या हातांत समर्पित जेजू. आयचे हांवें चलोंक जाय ती वाट आज तूं म्हाका दाखय जेजू. सगळ्या वायट हातांत आज म्हाका तूं निवार जेजू. आज कोण आयसीयूत आसा, कोण व्हेंटिलेटर आसा, कोणाक किमो आसा, कोणाक डायलिसीस आसा, कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाचें टेस्ट आसा, कोणाचें इंटरव्यू आसा, ह्या जण एकल्या बाबण्या तुज्या दैवी शक्ती भर जेजू. सम्या तुजी दैवीक ताकद, तुजी पदवी आमच्या जिवितांत वताय जेजू. तुज्या स्पिरिटान आमकां भर, तुज्या दैवी शक्तीन आमकां भर. सगळे सांकळेतां, सगळे काळोखाचे पदवेतां, वायट पदवेतां आमकां सुटतला पळय जेजू. हांवें चलोंक जाय ती वाट आज म्हाका दाखय, हांवें चलोंक जाय ती वाट आज म्हाका दाखय, हांवें चलोंक जाय ती वाट आज म्हाका दाखय. दाखय जेजू, दाखय जेजू, दाखय जेजू, दाखय जेजू, दाखय जेजू. जेजू तुका उलो मारता ह्या सकाळच्या वेळा म्हाका बळ दी, घटाय दी, आदार दी, सकत लाभय. तुज्या आत्म्यान आज म्हाका भर, तुज्या आत्म्यान आज म्हाका भर, तुज्या आत्म्यान आज म्हाका भर, तुज्या आत्म्यान, तुज्या आत्म्यान, तुज्या आत्म्यान, तुज्या आत्म्यान आज म्हाका भर जेजू. तुज्या आत्म्यान आज म्हाका भर, तुज्या आत्म्यान आज म्हाका भर जेजू, भर जेजू, भर जेजू, भर जेजू. एफेसकाराच्या पत्रांत 4:27 Ephesians chapter 4 verse 27. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सोमाराच्या दिसा ह्या सकाळच्या स्टार्टिंग हांवें एक ल्हानशें
पळयले घडीत म्हणले की जसे वाघ या वासराचेर गायच्या वासराचेर अटॅक करूंक वता आसतना गाय मोद्या येता आनी कवर करता, म्हळ्यार तुज्या खातीर हांव मरोंक तयार आसा, तुज्या खातीर म्हजें आंग पिंजूंक हांव तयार आसा, तुज्या खातीर रगत व्हरूंक तयार आसा. पुता तुवें कश्टोंक नजो, पुता तुवें कश्टोंक नजो, तुवें कश्टल्ले म्हाका पळोवंक जायना, तुवें कश्टल्ले म्हाका पळोवंक जायना. तुज्या खातीर हांव म्हजो जीव दिवंक तयार आसा. कोणें म्हणलें? वासरा खातीर गायन आवयन म्हणलें. सेम सगळ्या मनशा कुळा खातीर हो सुमी सडवंदार जेजू क्रिस्त म्हणटा पुता तुज्या खातीर सगळें सोसूंक तयार आसा. तुवें वासाचे तुज्या भितर उजवाड तो काळोख जायनाशे तुवें सत्राय करची. तुज्या भितर आसलो तो उजवाड जण एकल्याचो संदेश आमच्या भितर उजवाड. खंयचो उजवाड? जेजू क्रिस्त उजवाड. जेजू क्रिस्त म्हज्या तुज्या भितर आसा उजवाड. त्या जेजू क्रिस्तान आमच्या जिवितांत भायर घालून आमच्या भितर काळोखाक आमी स्वीकार करचे न्ही. खंयचो काळोख? पाता देवसारचे सकत बेबदेपण अनिश्काळपण वायटपण हेरांक सकयलकान हेरां वायट कन हेरां खबरो उलोवन हेरां निंदा कन हेरांक सांपडोवन फोर्साक सांगून म्हज्या मोगाचेर आज काळोखाक आमी अनुभव करचे न्ही. सुमी तुज्या भितर असो उस्वाड आपुरब्यान म्हणटा की हांगा पळया लोकां प्रमाणे शिकवार्ता 20:11-3:5 देखून तुजे भितर असो उस्वाड काळोख जायनाशे सत्राय कर. तुज्या खातीर जीव दिला, तुझ्या ते रगत व्हरयला हांवें, बट तुज्या भितर असो उस्वाड जावन तुज्या भितर हांव रावला. आज काळोखाक अवकाश दिनाका. मोगाचेर वर्सान वर्सां आज आमची कोर्टान केस आमची मुखामळां काळी राजी जावंक तयार आसना. आमच्या भितर आज खंय कितें कशें काम करता. म्हज्या भितर उजवाड आसलो हांव तो काळोखान बदली ते आसा की तुज्या भितर आसलो उजवाड काळोख जायनाशें सत्राय करचें जाल्यार हांवें काळोखाक भायर घालची, काळोख लोटयची, काळोखाक लोटयची. ती एनॉयटिंग देवान स्पेशल मागणी तुका दिला. पुता जरमाया 1:5 तुज्या आवयच्या गर्भांत तुका रसच्या आदी तुज्या विशयां म्हाका कळीत आसलो. तूं कोण कशें तूं जिवितांनी मांडवळ्यान तयार करून दवरला. जरमाया 29:11-12 तुज्या विशयान एक बोरी मांडवळ्यान तयार करून दवरला. तुज्या भितरलो उस्वाड जावन तुज्या भितर आयला. तो काळोख जायनाशें सत्राय कर. मात्र न्ही की सैतानाक तुमी इडेस दिनाकात. Ephesians chapter 4:27 सैतानाक इडे दिनाका, सैतानाक इडे दिनाका, सैतानाक इडे दिनाका. तो येवन डिस्ट्रॉय करता. जॉन 10:10 तो येवन विभाड करता, विंगडपण करता, मनस्तापण घालता, डिवायड करता. मा लास्ट मुखामोळ तुझे सगळे सॅड करून दवरता. तुझ्या मुखामध्ये टेस्ट तो काण सोडटा कित्याक तो आयला विभाड करूंक. उतार म्हणटा पळया धंदूच्या कृत्यान 22:5-3 प्रत्येक अनानियाच्या आणि सफीराच्या जिवितान पळया तांणी तांची आस्त नासती विकली आणि ताणें प्रॉमिस केली की मेळिल्लो दुडू सगळे धंदूच्या पांयाचे म्हणून दवरतले हांव, म्हळ्यार घरचे वंताक तो दुडू वचूं दी म्हणून. लास्ट देवसराक ताणें इडे दिले इल्लेशे आशा म्हणल्या देवसर इडे दिल्ल्या वेळार ताणें चिंतलें की 1 लाख मेळ्ळे जाल्यार एक सुमार 20,000 आमी दवरता, उरले 80 लाख आमी दितले, 80,000 आमी दितले. म्हज्या मोगाचेर ते देवाच्या अज्ञात ठरयल्ल्या ठकयल्ल्या बरी जालें या फटयल्ल्या बरी जालें. तेन्ना पेद्रू म्हणटा की देवाच्या आत्म्याचो ताळो आयकनासतना देवसराच्या आत्म्याक कित्याक तुमी इडे दिला, देवसराच्या पदवी कित्याक तुमी इडे दिले. म्हज्या मोगाचेर हे पयशांच्या विशयांतच न्ही, आमच्या जिवितांत विंगड रितीची आशा भितर रिकल्या वेळार आमी देवसरा इडे दिता. आज परतून अनेक म्हणटा की आमकां माथेव प्रमाणे शिकवता 22:27-3 मॅथ्यू चॅप्टर 27:3
तवळ ताका पराधीन केलो. तो जुदास जेजूक मरणाचे फरमान दिले. ते पळून आपल्या अंतस्करणाचे कांतवणेन तो वीर आरसलो आणि रुपयाची 30 नाणी प्रधान याजकांक आणि मातवाऱ्यांक दिवंक म्हण तो पाटी वरून गेलो. म्हज्या मोगाची ताणी घेवना लास्ट ते नाणी उडयलो आणि जुदास गळपास घेवन मेलो. आशा आज आमच्या जिवितान आसरो उजवाड काळोख जायना अशें आमी सत्राय करूंक जाय. आयचे दिसा आमचे भितर उजवाड आसा. तो उजवाड शांती समाधान बेसांवा आशिर्वादा तूं खंय गेला रे तो उजवाड तुज्या भितर आसा. जोशुआ चॅप्टर 1:9 तूं खंय गेला रे हांव तुजो देव तुज्या सांगात येता. तो उजवाड तुज्या भितर आसा. तूं खंय गेला रे तो उजवाड तुज्या सांगात आसा. आज त्या उजवाडाक आमी खंयच्याय आमच्या अस्कतकायेच्या पातकाद्वारे त्या उजवाडा भायर लोटून काळोख आमी एक्सेप्ट करून काळोखांत आमी जियेन अशें सत्राय करून आज अशें आमच्या जिवितांत घडला वयस जाला. आज पश्चाताप करया गुमसार बरो जावया. आमी परतून त्या उजवाडाला फाटी येवया आणि त्या उजवाडाक आमी आपणून घेवया. त्या उजवाड आमी स्वीकार करया. तोच उजवाड सगळ्या जिवीत उजवाड येतलो. मात्र न्ही ज्या सुवातेर तूं रावलय सगळे घर उजवाडान आसतले. ज्या सुवातेर तूं रावले सगळे कुटुंब ते उजवाडान आसतले. ज्या सुवातेर रावले तूं जावं फर तूं कामाक वते ते सगळे कंपनी उजवाडान आसतले. कित्याक तुज्या भितर खरो उजवाड आसा. आमेन. एकडे आमचे दोळे आमी धांपया. वगाडा जेजू म्हज्या भितर उजवाड जावन तूं आसाय जेजू. ह्या संवसारी आशेद्वारी वस्तूद्वारी ह्या खंयच्याय खोट्या वंदोण्याद्वारी म्हज्या भितर असो उजवाड हांव काळोखा बदलिना अशें आज सुम्या तुज्या अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर. सुम्या उजवाड जावन तूं म्हज्या जिवितान आसल्या वेळार सुम्या खंयचे पातकेची संवय हांवें म्हज्या भितर घेवन तुका म्हज्या जिवितान भायर लोटली अशें सुम्या आज म्हजी काकूत कर. जेजू ह्या संवसाराच्या वसां सांपडोवन पातकां सांपडोवन खंयच्या वायटाक सांपडोवन म्हज्या जिवितान तुका दिवचो जागो खंयच्या वस्तूक दिला वयसला. ह्या सकाळीच्या वेळार हांव पश्चातापाच्या काळजान तुजेले भक्षणे मागता जेजू. तुजी काकूत आज म्हजे देवय जेजू. तुजी दया म्हजे देवने उदी जेजू. तुज्या दैवीक स्पिरितान आज म्हाका भर जेजू. तुज्या भोवभगेत अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू. म्हजी काकूत कर जेजू. म्हजे दाया दाखय जेजू. म्हजे उणेपण पयस कर जेजू. म्हजे अडकळे पयस कर जेजू. सगळ्या वायटांत देवसाराच्या काळोखाच्या सांकळेत सगळ्या फटकणीत म्हाका सोडय जेजू. तुज्या स्पिरितान म्हाका भर जेजू. तो दैवी शक्ती म्हाका भर म्हणून तुजेले परतून आनी परतून मागता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. We all praise and thank you Jesus. Hallelujah hallelujah. Glory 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 glory. Praise you praise you praise you. Hallelujah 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 hallelujah. Praise you hallelujah hallelujah. Jesus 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 Jesus. आमच्या भितर असो उजवाड काळोख जायना अशें आमी सत्राय करीचे. आमच्या भितर असो उजवाड काळोख जायना अशें हांवें आनी तुमी जाणकल्यांनी सत्राय करूंकूच आसा. कित्याक तो उजवाड आसा ओन्ली जेजू जेजू जेजू. तूं उजवाडान आसय तुज्या बायल उजवाडाला घेता. तुजो घोव उजवाडाला घेता. तुजी भुरगीं उजवाडाला घेता. त्या खातीर खरो उजवाड जेजू क्रिस्त. जॉन 8:12. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी अनाउन्समेंट केले की सगळे प्रत्येक तरान डाऊन सिंड्रोम तशेंच हँडिकॅप्ड तशेंच स्पेशल चायल्ड म्हज्या सगळ्या भुरग्यां खातीर आज हांवें मागता ती मात्र नांवां घाला. कित्याक म्हळ्यार तांचे खातीर मातशी गरज आसा. थंय पिडेस्त तांची आनी खंयची नांवां घालनाका. कित्याक म्हज्या जायतीं भुरगीं आज कश्ट जाता. जायतीं आवय त्रास घेवन आसा. दनपरां ल्हानशें कितें प्राचित कांय नाला मागण्याचे पयले एक डिवायन मस्ती रोजरी आयचे दानपात्र तुम्ही मागोंक जाय. आमी सगळी कुटाम जावन ह्या सगळ्या भुरग्यां खातीर जावं फ्रोम म्हणजे डाऊन सिंड्रोम कितले वर्सां जावन आज कश्ट आसा. स्पेशल चायल्ड जावन कितल्या वर्सां जावन कश्ट आसा तांच्या जणेकले तर मागया ती उसामळ जायनासतना शांत जावन देवाचो पवित्र आत्मो तांचे जिवीत अधिकार सो म्हणून मागया. तांची नांवां आसता तुम्ही घाला. परतून घालनाका. घाल्ली नांवां परतून घालनाकात. तांचे तर मागया. फाल्यांच्या दिसा मंगळाच्या दिसा दनपार 2:45 to 4 o'clock विशेष आराधनांत पारगांवांत कोण शिकोवंक गेलात हायर स्टडी गेला
मास्टर्स करून गेला. थोड्या जाणांक रूम मेळोना, थोड्या जाणांक टिकेट मेळोना. सप्टेंबरांत तांचे कॉलेज स्टार्ट आनी थोडी जाणां कोर्साक गेला. ह्या सगळ्या भुरग्यांक तरणाट्यां खातीर विशेष रितीन मागया. परतून म्हणटा पारगांवांत गेल्या वर्सा हायर स्टडीज गेलात, जावं ह्या वर्सा वेचर आसात तुमी, थंय रूम मेळोंक ना, या आनी कितें कितें प्रॉब्लम्स आसा, स्ट्रगल आसा, ह्या सगळ्या तुमच्या तरी मागतलें हांव. जायतीं भुरगीं हायर स्टडीक ह्या दिसांनी वचून आसा. मात्र न्ही कोण हायर स्टडी गेला तुमकां काम मेळोंक ना, जावं फुरो तुमचे स्टडीज जाला, तुमचें शिकप जाला, काम सोदतें आसा, काम मेळोंक ना, तुमच्या जण एकल्यां खातीर आमी फाल्यांचे दिसा मागता. ती नांवां ह्या नंबराचेर तुमी दाखल करा. आनी ह्या शुक्रारा, शनवारा, आयतारा आमची रेसिडेन्स रिट्रीट विनालया ऑलमोस्ट फूल जाल्ल्या बरी आसा. 1-2-3 नांवां आसा, कोणाक येवंक जाय क्विकली तुमी रेजिस्ट्रेशन करा. आमच्या युरोप टूर म्हणजे मोगचे 2-3 नांवांची म्हाका गरज आसा. एक परतना एक कॅन्सल जाल्यार बरी जाता, त्या खातीर कोणाक सीक पडटा आनी कितें जाता, त्या खातीर एकूण आमकां 2-3 नांवांची गरज आसा. कोणाक युरोप टूर येवंक आसा क्विकली तुमची नांवां दाखल करा आनी आमी सगळ्या खातीर मागतले. हे सगळे पॉयंट यात्रीक पॉयंट एक पवित्र भरलेले पॉयंट जावं दी. आमेन. तशेंच 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण मडगांव गोवा तावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हजो पूत USA काम करता आनी तेगेली पासपोर्ट एक्सपायर जाल्ली आनी तो खूब भियोन आशिल्लो आनी तेन्ना हांवें ताका देवाचेर भावार्थ दवरून पासपोर्ट रिन्यूवलाक घाल म्हूण सांगलें. सगळे रिन्यूवल प्रोसिजर करूनचे उपरांत थोड्या दिसांनी तेची पासपोर्ट गोवाच्या पुलीस स्टेशनार येयली आनी पुलिसान ते इग्नोर केली, कांयच ॲक्शन घेवंक ना. तेन्ना हांवें म्हज्या फ्रेंडाच्या आदारान पुलीस स्टेशनार इन्क्वायरी केली आनी तेन्ना तेमीन सांगलें की आयज व्हेरिफिकेशनाक येता म्हूण. हांव कंटिन्युअसली दनपाराच्या 2:45 4 PM मागणेन म्हज्या पुताचे पासपोर्ट बऱ्या भाशेन म्हाका फावो जावं म्हूण हांव निरंतरी मागोंक लागलें. जेजूच्या व्हड महिमेन सगळे व्हेरिफिकेशन प्रोसेस बऱ्या भाशेन जावन म्हज्या पुताचे रिन्यूड पासपोर्ट म्हाका जेजून फावो केला म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच सांगोंक कुशालकाय भोगता की म्हाका वाचूंक येयना, पूण तरी देवाचें उतर कंटिन्युअसली आयकोन हांव देवाच्या उतरान बोळवंत जाला म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत हांव स्तुती दितां. लॅमेंटेशन चॅप्टर 3:24. म्हजो आत्मो म्हणटा सर्वेस्पर म्हजें दायज देखून दवरता त्याचेर म्हजो विश्वास. प्रेज द लॉर्ड. हिल्डा डिसोजा म्हणली भयण आबुधाबीतावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की एका सकाळी म्हज्या दोळ्यान प्रॉब्लम जावंक लागले आनी भियोन हांव बेगीनच दोळ्यांच्या डॉक्टरा कडेन गेली. तेन्ना चॅक करून रिपोर्ट्स पळयतना डॉक्टरान सांगलें की रेटिनाची शिरा पिंजला, त्या लागून दोळ्यान रगत जमा जाला आनी बेगीनच दोळ्यांची सर्जरी करूंक पडटलें. आनी हांव आनी म्हजी फॅमिली खूब भियेली. तेन्ना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घालून ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव निरंतरी वाचूंक लागलें. म्हाका मेळ्ळें वर्ड ऑफ गॉड अशें आसा. मार्क चॅप्टर 10:52, जेरेमाया चॅप्टर 30:17, साम चॅप्टर 107:20 and साम चॅप्टर 41:3. दोळ्यांचे ऑपरेशना खातीर हांवें म्हजें इन्शुरन्स अप्रुवलाक घातलेलें आनी हांव अप्रुवलचें वेट करून आशिल्लें आनी दीस रात हांव देवाचें उतर भावार्थान रिपीट करूंक लागलें. थोड्या दिसा उपरांत डॉक्टरान परतून म्हजे दोळे चॅक केले आनी सांगलें की दोळ्यान जमो जालेलें रगत जाय तें क्लियर जाला आनी इल्लेशें ब्लड दिसता तें आमी लेजर ट्रिटमेंट करून क्लियर करूंक जाता. सर्जरी करपाची कांयच गरज ना आनी आतां देवाचे कृपेन लेजर ट्रिटमेंट करून म्हजे दोळे 80% गूण जाला म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी आसा. म्हज्या घोवाचे बायपास सर्जरी बरे भशेन जावन आनी ताच्या पांयांची शिरांची पिडा गूण केल्या पासत हांव म्हज्या जिवंत जेजू काळजांत हांव अर्गां आनी होगळाप दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. साम चॅप्टर 130:5. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां, ताच्या उतराचेर हांव विश्वास दवरतां. प्रेज द लॉर्ड. रॉल्विन म्हणलो भाव मँगलोर तावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. तो अशें म्हणटा की म्हज्या मास्टर्सचें शिकप कोत्ताना म्हाका एग्जामान बॅकलॉग्स आशिल्ले आनी जायते फावटी एग्जाम दिवचे उपरांतूय हांव ह्या सब्जेक्ट्सान पास जायनातलो आनी आतां म्हजे कडेन फकत एकूच चान्स आसलोले हे एग्जाम्स क्लियर करपाक आनी हांव खूब खंतीन बुडलो. हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचूंक लागलो. देवाच्या उतराचेर भावार्थ धरून हांवें एग्जाम दिली
आनी जेजूच्या व्हड महिमेन हांव सगळ्या म्हज्या सब्जेक्ट्सान पास जाला आनी हांवें म्हजी मास्टर्सची डिग्री कंप्लीट केली म्हूण हांव म्हज्या जेजूक काळजांत लावन अर्गां दितां. Psalm chapter 46 verse 7. दोळबाराचो सर्वेस्पोर आमचे सोबे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की ऑक्टोबराच्या 6 तारीखेर म्हज्या डॅडीक हार्ट अटॅक येयले आनी सगळे चॅक करून रिपोर्ट्स पळयतना आमकां कळ्ळें की डॅडीच्या हार्टान 8 ब्लॉकेजीस आसा आनी डॉक्टरान आमकां बायपास सर्जरी करूनचें पडटलें म्हूण सांगलें. तेन्ना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचलें आनी दनपाराच्या 2:45 on 4 PM मागणेन हांव निरंतरी भाग घेतालें. आनी आतां देवाचे कृपेन म्हज्या डॅडीचे बायपास सर्जरी बरे भशेन जाले आनी तो आतां बऱ्या भलायकीन आसा म्हूण हांव म्हज्या जेजूक अर्गां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी आसा. हांव फाटल्या 2 वर्सांतोन फिजर्सचे पिडेन कश्टावताली आनी जायते डॉक्टराक दाखोवचे उपरांतूय म्हजी पिडा गूण जायनातली आनी डॉक्टरान म्हाका सर्जरी करूंक पडटलें म्हूण सांगलें. तेन्ना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घालून ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव निरंतरी वाचतालें आनी देवाचे व्हड महिमेन म्हजी सर्जरी बरे भशेन जावन आतां हांव बऱ्या भलायकीन आसा म्हूण हांव म्हज्या जेजूक काळजांत लावन अर्गां आनी होगलाप दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. जोब चॅप्टर 42 verse 2. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्ही म्हूण हांव जाणां.